तुझ्या सम्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्ल्या सरुपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमचे खातीर कश्ट मरण सोसून पुनर्जीवन जाला त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, लिओनारा आमची भयण च्या मरणा थंय आमी दूख पावता. अर्सलायन धर्म भयणी सांगाता मेळोन आमी तिका अंतीम विदाय पाठोवंक हांगासर जमो जाल्या. संतोसू संभ्रम आमकां सांगाता हाडटा आनी एकवटीत करता. तेच रिती मरण आनी दूख तें आमकां सांगाता हाडटा आनी बुजवण दिता. आज आमच्या भयणीच्या मरणा थंय दूख पावोवन आमी सांगाता जमल्या आसता आमच्या मागण्याच्या आदारान तो सुदेव आमकां बुजवण पाठोवन दी आनी आमच्या भयणीक ससान विशीं फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. प्रार्थया. कणवळ्या बापा, लिओनारा तुजी साकन शुभ वर्तमान परगटूंक व्हडे उर्बेन आनी जतनायेन वावुरली तर तिका आतां जेजून बसायल्लें इनाम तुज्या राजान दी म्हूण आमी विनम्र काळजान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदिनातलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेता. आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बागार भवर्तेच्या उजवाडान चलता. आमचें धैर्य विशेश देखून आमचे कुडीचें बिडार सोडून सुम्याच्या घरा वचून रावचें बरें म्हूण आमकां दिसता. देखून आमी सुम्या सवय आसूं वा ताचे तावन पयस आसूं ताका मानून चलचो आमचो एकच उद्देश. कुडीच्या जिवनान केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या नित्यासना उचीर जडतेक उबें रावचें पडटलें. देवाचें उतर हें
मुजो जीवन देवा तानेता ताचे सत्रे मुखारावो आशेता उदक नासलेले सुखेत परी मुझी देवा तुका प्रेता जशी विरुद्धी तसरिता नेता तशे ओसो आत्मो देवाक लालेता तुझेर देवा हांव मुजी दिश्ट उबारता तुझी पदवी आनी महिमा वाकता तुझ्या मोगासो स्वादिकन बोसाकता तुझ्या पाकाट्याचे सवलेत हांव संतोषता जशी विरुद्धी तसरिता नेता तशी मोजो आत्मो देवाक लालेता पृथ्वी संगी सौम्या तुझी स्तुती गायता विची तुझी वर्ती करत्या हांव नियाळता म्हज्या कंठांत तुका उलो मारता जीव म्हजो राख म्हणून परता जशी विरुद्धी तसरिता नेता तशी मोजो आत्मो देवाक लालेता जशी विरुद्धी तसरिता नेता तशी मोजो आत्मो देवाक लालेता Alleluia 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 बाबा सरगानी प्रीतमेच्या दर्या तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे घोट लालांक तुवें उगडल्या Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे शोभे आसो तुमचे सोबे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सौम्या जेसून आपल्या शिष्या लागी म्हणा लागलो मनशापूत सगळ्या देवदूता सांगाता आपले महिमेन येतच आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस परसां ताचे समोर समोर जातेल्यो गवळी बकड्यांक बकऱ्यां तावन वेगळी करता तशें मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो उपरांत उजव्याक आसलेल्याक राय म्हणटलो येया तुमी समेस म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें रास तुमचें करून घेया कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिले हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिले हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिले हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली बंदेंत आसलो तुमी म्हाका पळयोवंक आयल्यात तवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटले केदाळा सोमया आमी तुका भुकेल्लो देखल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें केदाळा तुका आमी तानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोवंक दिल्लें केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें ह्या म्हज्या अती ल्हाना भावा वा भयणी मदल्या एकल्याक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें
देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता पुनर्जीवन क्रिस्त तई मोगाळ भावा भयणीनो एकलो चिंतपी जिवीत दोन पाळण्यांक सरी करता जिणयेच्या पयले आमकां एक मेळचें पाळणें आनी जिणयेच्या अकरेक मेळचें आनी एक पाळणें. ह्या दोनी पाळण्यांत आमी आसतना आमकां चड समजून येना. पयल्या पाळण्यांत आसतना आमकां कितेंच समजना. निमाण्या पाळण्यार आसतना आमकां खंयच्याचेच ज्ञान ना. ह्या दोन पाळण्यां मदें कितें आमी करता कितें आमी जाता तेंच आमचें जिवीत आनी तातूंतच आसा जिविताचो शेवट. पाळण्यां आनीक मरणा पेटे मदलें जिवीत भोव गरजेचें म्हळ्यार कांयच व्यत्यास ना. फाटल्या दिसांनी एक यासाकान जल्मा आनी मरणा विशयंत अशें सांगलेलें आसा. जल्माक आनी मरणाक व्यत्यास 3 फीट मात्र. जल्माल्ल्या भुरग्याक 3 फिटीच्या पाळण्यान घाल्यार मेल्ल्या मनशाक 6 फिटीच्या पेटेन घालतात. ताच्या मदलें जिवीत 3 फिटीचें आमचें जिवीत. अशें जायतीं व्याख्यानां मनशाच्या जिविताक दिवयेत. पण आयच्या दिसा आमच्या भयणीचे आमी एक मरण नियाळ करता आसतना बिल गेट्साची उतरां म्हाका उडासाक येतात. बिल गेट्सान म्हणलेलें आसा, जर दुबळो सावन तो जल्मलो जाल्यार ती तुजी सूख न्हय, पूण दुबळो सावन मेलो जाल्यार ती तुजी सूख. हेंच वाक्य आमच्या जिविताक आमी लत्ते केलें जाल्यार 2 रितीचें मरण म्हणून आमी सांगीत. एक दुबळें मरण आनी एक ग्रेस्त मरण. आमकां कोणायकी दुबळें मरण सावन मरोंक आपोवंक ना. मगार आमी सगळ्यांनी ग्रेस्त मरण मरोंक देवान आमकां आपयलां. दुबळें मरण वा ग्रेस्त मरण भायल्या आडंबरांत ना. आमकां कितें संभ्रम आसा त्या तातूंत होंदोन ना. वा मरणाक बँड गेले की कितलो जण आसलो कितलें पात्रांब आसलें तातूंत आटापून ना. पूण बगार ग्रेस्त मरण मस्त दुसऱ्या संगतींनी आटापून आसा म्हणलें आमी समजून घेवया. हें आमी अशें समजून घेवयेत. हर एका मनशाक देवान ग्रेस्त जावन रचला. पयल्यान पयलें मनशाक आपणाच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो जावन रचला. ही नेंगी मनशाची ग्रेस्तकाय. देवान आमकां दिल्लीं तालेंतां देणी जिविताक जिवीत फुलोवंक ती जायतीं आसात. देवान आमकां दिल्लें सेवा करूंक अवकाश, मोग वांटून घेवंक दिल्ले अवकाश जायते आसात. आमच्या कुटुंबांत आवय बापूय भाव भयणी गेल्ल्या कडेन सेवा करूंक आमकां जायतो लोक दिला. हाचे बराबर हर एकल्याक आमकां शेगूण दिल्यात, हर एकल्याक आमकां बेसांव दिल्यात, हर एकल्याक आमकां देवाची कृपा लाभल्या. हें सगळें आपणायलेलीं आमी कोणीय सांगूंक जायना. देवान आमकां दुबळें जावन रचला. हर एकल्याक आमकां ग्रेस्त जावन रचला. ह्या जिणयेची ग्रेस्तकाय वळखली, ह्या जिणयेची ग्रेस्तकाय जियेल्ली आनी ह्या जिणयेची ग्रेस्तकाय वांटली. आनी एक आयच्या दिसा ग्रेस्त मरण पावलेली वा ग्रेस्त मरणांत वांटिली जाल्ली श्रेश्ठ व्यक्ती सिस्टर लिओनोरा म्हणल्यार कांय सुद्दां भावना. देखून आयल्या आयच्या नियाळांत आमी इतलेंच समजून घेवंक जाय. आयच्या दिसा आमची भयण सिस्टर लिओनोरा एक ग्रेस्त मरण मेल्या. देवाच्या घरा ती ग्रेस्त जावन फाटीं गेल्या. दुसरें जावन मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारांत ग्रेस्त मरण मेलो. जेजू मरता आसतना ताणें सोडून गेली इतलेंच कुर्सा तावन बोगसाणें, जिवाचो सॅक्रिफायस, जायतो अपमान मनशा खातीर आनी आपणाच्या जिवाचें निमाणे पर्यंत तें रगत ताणें आमकां दिलें. देखून हे सगळें संवसारांत करोड रुपये दिल्यारय आमकां मेळचें ना. जिवाचें बलिदान,
निस्वार्थ बोगसाणें आनी त्याग सॅक्रिफायस क्रुसाचें मरण खंयच्याय मनशान ताचें मोल बांदूंक जायना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूय एक ग्रेस मरण मेलो आनी त्या जेजूचो पाटलाव केल्ली आज आमची भयण ग्रेस मरण मेल्या म्हणल्याक कांय सुद्दां भावना. तिसरें जावन मोगाळ भाव भयणीनो, मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 19वी वळ अशें म्हणटा, तुमची दिर्वी सर्गार पुंजाया, थंयसर कलम मांडना, कीड खायना, सोर कन्न घालन नागयना. पवित्र पुस्तकाची ही उतरां समजाल्ली, जियेल्ली आनी सर्गार जिणये पर्यंत हर एका जिणयेच्या घडये दिर्वी पुंजायलेली श्रेष्ठ व्यक्ती सिस्टर लिओनारा म्हणल्याक कांय सुद्दां भावना. तिणें शिकयलेली भुरगीं कितलीं सादीत, जायत्या भुरग्यांक तिणें शिकयला. देखून तिका आमी आयच्या दिसा ग्रेस मरण पावल्या म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. पयल्यान पयलें सिस्टर लिओनारा म्हजी वंदने क्लासीची सिस्टर. 16 वर्स जावन आमी अशेंत आमच्या गांवांत वळखोवचें. बाप प्रवीण आसा, आमची थोडी नारांपाडी शिकिल्ली सिस्टरां आसात आमच्या फिरगजेची, जायतीं जाणां हांगा आसात. सिस्टर लिओनारा म्हळ्यार कोण म्हळ्यार वस्तू जाणांक वळख आशिना, पण वंदने क्लासीची सिस्टर कोण म्हळ्यार सगळ्यांक वळख आसा. ती आपल्या वावरांत आनी तिणें शिकोवच्या त्या सेवेंत सगळ्यांक चिरपरिचीत जाल्ली. कांय नारांपाडी आमच्या फिरगजेंत तिसांनी वयर यासक जाल्यात, कांय पावनशा वयर सिस्टरां आसात आनी 16 वर्सां ह्या सिस्टराच्या हातांत तरबेती जावन गेल्ली. आमकां आमी आयकल्ले प्रमाणे वंदने क्लासीक आमकां दोगां सिस्टरां आली, एक सिस्टर लिओनारा आनी एक सिस्टर सोफाया. ह्या दोगांच्या हातान जायतीं जाणां भुरगीं पाशार जाल्यात. त्या उपरांत जायतीं सिस्टरां आमकां शिकयलेलीं आसात. सिस्टर जुलियान हांगासर आसा, सिस्टर मेबूल आसा, सिस्टर सुचिता आसा आनी मस्त जाणां नारांपाडी शिकयलेलीं सिस्टरां आसात. हे कित्याक हांवें सांगचें गे म्हण सांगल्यार, आज जर तर जायतीं जाणां आमी ह्या जग जालां जाल्यार, जायतीं सिस्टरां जाल्यां जाल्यार ल्हानपणार ह्या हर्सुलान सिस्टरांनी आमच्या जिणयेंत घाल्लें तें देवाचें उतर, देवाच्या मोग वा देवा पावण्याचें बी हें चवकास किल्लोन वाडलें म्हणल्यार कांय सुद्दां भावना. हांव 10वी क्लास जाल्या उपरांत सिस्टर लिओनाराक हांवें पळयलेंच ना. ताच्या उपरांत ह्या जग जावन सेमिनेरीक भरती जाल्या उपरांत थंय तावन हांव एक दीस होली रोजरी कॉवेंताक मिसा गेल्ल्या दाडा सिस्टरीक हांवें पळयलें. मस्त वर्सां उपरांत हांवें पळोवचें. ती वैगी नेगी म्हणून म्हाका इल्लेशें दुबाव जालो. हांवें सिस्टर लागीं विचारलें, ही वंदने क्लासीची सिस्टर वैगी सकड म्हणाली, तिनस ती वंदने क्लासीची सिस्टर. त्या दिसा हांव तिका मेळ्ळो, ताच्या उपरांत मस्त पोटी हांव मेळ्ळो. फाटल्या दिसांनी हांव बोळार एका कॉन्वेंटाक गेल्लो एका उलोवपाक टॉक दिवचे खातीर. आनी त्या दीस थंयसर ती आसली, तेजे लागीं हांव मेळ्ळो, तेजे लागीं हांवें बेसांव मागलें. आनी ती म्हणाली, परवा ऑगस्टच्या 20 आनी 7 तारखेर म्हजो जल्मा दिवस, अशें न्ही 5 वर्सांचो तुमी येयसय आनी तुमी मिसाचें बलिदान भेटयसय. आमी कुशेन जायत म्हणून सांगलें. त्या दीस हांव मिस भेटयतलो आनी त्या दीस सिस्टराक एक सरप्रायज गिफ्ट दिजय म्हणून आमी चिंतले. पूण कालच्या दिसा सिस्टर म्हणाली, सिस्टर देवा दिन जाली आनी आमी चिंतलें कितें एक सरप्रायज गिफ्ट दिजय म्हणून. तें सोपान जारी जावंक ना, पूण आज हांगासर तिणें गेल्लें बरेंपण सांगचेंच, तिणें गेल्लें बरेंपण परगट करचेंच हांव चिंता. तिका हांवें दिवचें एक सरप्रायज गिफ्ट वा वर्तें गिफ्ट म्हणून हांव लेखतां. देखून सिस्टर लिओनारा आनी आमी सर्व तिणें शिकयलेल्या भुरग्यांचो संबंद कांय आवय पुता म्हणल्यार बरी, सांगल्यार कांय सुद्दां भावना. कित्याक म्हण सांगल्यार जसली साळावड न्हय त्या वेळार ताच्या उपरांत साहित्य पोटी आमी मेळतना आमी एकामेका समजून घेतली आसा. म्हज्या मामीन केदाळ म्हणची आसा, ती वंदने क्लासीची सिस्टर तुका शिकयलेली. तिका लिओनारा म्हळ्यार कोण म्हूण कळीत ना, पूण वंदने क्लासी सिस्टर म्हळ्यार तिका कळीत आसा. म्हाका भाव भयणीनो, असले एक ल्हानपणाचो उगडास आनी केल्लें बरेंपण आनी आज हांव कितें जावन आसा हें ह्या धर्म भयणीन म्हज्या जिणयेंत केल्ल्याक
हांवें आज हांगासर हें बरें पळोवन तेजे विशयीन उलोवचें. कालच्या दिसा मरणाची खबर आयकून म्हाका इल्लेशें बेजार जालें. तेका एक सल्माचो दिवस आचरण करून देवान तेका आपयत आसलें कोण ना म्हणून म्हाका भोगलें. पण देवाची मांडवळ विचित्र कितें दिसांव देवाच्या कुशेक आमी कल्तिमान घालूंक आसा. देखून ह्या सर्व संगतींनी भरिल्ली जियेल्ली आनी आयच्या दिसा सर तर तेचें वर्तें पळोवन आमी परगडता जाल्यार खंडीत जावन एक ग्रेस मरण ती मेल्या म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. चवथे दिसावन मोगाण भाव भयणीनो माते वसो वांजेल आज वाचल्लो आमी आयकलो. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव परको आसलो तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें. हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका भांगरोंक दिलें. बंदेंत आसलो तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. पिड्येंत आसलो म्हजी जतन घेतली. ही उतरां हांव चिंता एका धार्मीक भयणीच्या जिणयेक बोवापूर बायेन सड्या बरी सोंपतात. आनी हेंच आमचें मिसांव सगळीं निमाणी सर्ती त्याच हातून तीन जाता. आनी आमच्या दोन भयणीच्या जिणयेंत हांवें पळयलें जाल्यार जायत्या मापान ही सेवा तेणें केल्या. 16 वर्सांवन भुरग्यां खातीर तेजें जिवीत तेणें भेटयलां. जेजूच्या मिसांवाचो एक वांटो शिकोवचें. आनी आमच्या ह्या धर्म भयणीन कितल्यागी हजार वा लाखां गटल्या भुरग्यांक तिणें शिकयलां. ल्हानपणांत तावन तेच्या रिलिजियस बेसातावन सुरू केल्लें जिणयेच्या क्रेक पर्यंत तेणें साहित्य जाणांक शिकयलां. देखून आज कितें ह्या धर्म भयणीन केलां देखून आमी खंडीत जावन संगीत आज ती ग्रेस जावन मरण पावल्या. ग्रेस जावन देवाच्या रासान ती एक जाल्या. आल्बर्ट आयन्स्टीन ग्रेस सायंटिस्ट अशें म्हणटा. जर आमी आमच्या भुरग्यांतय कुटुंबादारांतय समाजांतय जियेताव तर मरण अंत्य न्हय. आज सिसिलियोनेरा हजारां भुरग्यांच्या जिणयेंत ते जियेता. त्या भुरग्यांच्या कुटुंबादारांतय आवय बापाय थंय जियेता. मासवंक नजो सुचलो उडास ती सोन गेल्या. देखून आज ती ग्रेस मरण मेल्या. सांग आबिलाची सांतेरेस अशें आमकां म्हणटा. मरण एका कुडात तावन आनी एका कुडाक पासार जावचें. म्हाका भाव भयणीनो आज सिसिलियोनेरा एका कुडाक उतरून गेल्या. त्या कुडांत जायती ग्रेस्तकाय आसा. ती पावनांतल्याक सिस्टरां जायती ग्रेस्तकाय कान घेवन गेल्या. त्यागाची सेवेची खालतेपणाची दुबळें जिवीत ही सगळी ग्रेस्तकाय कान घेवन आज ते देवाच्या घरा गेल्या. आमच्या जिणयेन म्हज्या जिणयेन असली एक सिस्टर असली एक धर्म भयण असली एक टिचर म्हाका मेळ्ळ्या खातीर देवाक आयच्या दिसा हांव अर्गां दितां. इतलेंच हांवें सांगचें. सिसिलियोनेरा तूं जियेतली ससनाक जियेतली आमच्या काळजांत आनी निरंतर तूं आमच्या काळजांत जियेत आसतना आमी तुका एक दीस पळोवन सर्गार संतोश पावतल्या. तो दीस पावसर आमचे बसत देवा लागीं विनंती कर सर्गींच्या रासांत पावोवंक आनी ग्रेस मरण मरूंक आमकांय देवा तावन आशिर्वादां आनी बेसावां मागून धाड. सांगात आमी मागया. सस्नाचो विशय दिदिका येसमिया आनी निरंतर प्रकाशाचेर फंगोवन दी. समाधाना दिसत मो विशय घेवन दी. आमेन. ग्रेस्त मरणाची कृपा आमकांय दिये सोम्या म्हणून मागून आमची सर्व प्रार्थना सोम्याच्या पांयातळा दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पापा साहेबान बिस्पांनी याजकांनी आनी सर धर्मिकांनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या पजेक मोगान सांबाळून तुजी दया अनुभव करूंक आनी तांकां दिल्ले मिसांव कर्या उर्बेन करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांकां मेळिल्लो अधिकार स्वार्थान वापरिनासतना सर लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक तशेंच दुबळ्या धाकट्यांच्या अभिवृद्धी खातीर वावरूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मागता आमी भयण लिओनोरा खातीर अर्सुलायन फ्रांसिस्कान संस्थेच्या वट्टान एक परमळीक फूल जावन आपली मळादीक सेवा दिल्ल्याक आमी आभारी जावन आसा.
बापा, तुझ्या अगणित कुळतीन तिची सर पातका तूं बक्षी आणि तुझ्या राज्यांत आंच्या सांगाता तिका मेळून ससनीक शांती आणि सुख तिका लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. घाल तुजो आशिर्वाद तिच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या तिच्या कुटुंबादारांचेर आनी अर्सुला कोवेंताच्या धर्म भयणींचेर. जा तूं आमची बुजावण आनी समाधान आमच्या कोवेंतांत आनी कुटुंबांत उणें पडलो जागो तुज्या बेसावांनी आनी कृपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मागता हांव आमी आज प्रधान येसाक जावन एवकारिस्ताचे बलिदान भेटयल्या मनादीक बाप अजीत मेनेजस, अर्थभरीत प्रसंग दिल्ले बाप मॅक्सिम डिसोजा, मरणाची रीत सोलोवन व्हरचे आमचे कॅथेड्रलाचे रेक्टर बाप अल्फ्रेड जे पिंटो, सहा भेटवणी केल्ले सर येसाक बाप, तुवें तांच्या हाती दिल्ले मिसांव तूं सुफळ कर आनी तांकां तांच्या वावरांत तृप्ती आनी संतोष लाभय. बापा, आमचे मागणे आयक. अर्सुलायन फ्रांसिस्कान संस्थेच्या सर भयण्यांक, उफला घटकाच्या सर संध्यांक आनी हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांक तुज्या प्रत्येक आशिर्वादांनी भर. आमची सेवा आनी वाव तूं सुफळ कर आनी आमकां पवित्र आत्मेच्या देण्यांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, सिस्टर लिओनाराच्या जिविता मरिफात आमच्या जिविताक लाभल्या सर उपकारां पासत आमी तुका अर्गां पाठयता. सादी कश्टी मायपासी कलतेपणाचें तिचें जिवीत आमकां सदांच आदर्श जावं दी आनी ही तशी आदर्शाची जिवीत आमकां आमच्या आमच्या बेसाचे कायदे पाळूंक प्रेरण जावं दी म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. C32. म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या दयाळ बापा, आज आमी मातयेक लायत्या त्या आमच्या भयणी पासत हो परीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. तिच्या आत्म्यान कसलेंच पातकाचें कत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सगळें सुख भोगूंक तिका व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण,
ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससनाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Servesc tu, cercani संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस पराचे नावी बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या वगडासाक करात. बवर्त सुगुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोर आमी परगटता. तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या साकरनी सिस्टर लिओनाराची काकुळट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनः जिवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत दसरल्या सन्न स्वामी उडास काडया. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरी देवाचे माये सांगाती, भगेव जुजे दिजो पती, भगेव धर्मदुतां आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी म्हूण जेजूच्या उतरांनी ताच्या बापाक आतां आमी उलो मारया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांत तें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात पळया ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आफवना तुमच्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली D27 So
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, लिओनार आमची भयण ह्या संवसाराक अंतरून गेली. आमी आतां भेटयल्लेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर पातकांतली निवारून नितळ कर आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश ससनाक बगूंक व्हर. हो आमी उपकार आमी मागता आमच्या सौम्या जेजूचे नांवी. आयच्या दिसा तशेंच समर्पित जिनिया उपरांत सिस्टर लिओनाराची सेवा केल्ल्या अर्सुलायन धर्म भयणीक, प्रांती वडील तशेंच चक्कड जनरलांकी कुटुंबा तर्फेन आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमची सेवा आमी वाखणटा. सिस्टर लिओनारान दिल्ली समर्पीत जिणी तशेंच तिचें सादें जिवीत आम्हा सुमेस्तांक एक आदर्श जावं दी म्हूण उरोवन दी म्हणून हांव तुमचे पासत मागतां. तय करून बसया. देवादीन भयण लिओनोरा हिका भेटोवची मोगाची श्रद्धांजली. आमी जियेता जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. रोमाघरांक बरयलें पत्र 14 अध्याय 8वी ओळ. सांपावलाची ही उतरां भयण लिओनोराच्या जिणये विशयंच बरयल्लीं तशें आमकां दिसून येता. सगळी आपली जिणी सोम्या खातीर ती जियेली आनी आतां मरणांत ती सोम्याच्या कुशे प्रमाणे ताचे संगीन ती जिवंक गेल्या. ह्याच ऑगस्टाच्या 19 म्हणजे काल सकाळीं काळजाघात जावन ती देवादीन जाली. जशें जिणी तशें मरण. सगळी जिणी सुडसुडायन सोम्या खातीर जियोवन अचानक म्हणले बरी आमचे मदली ती उबोवन गेली. भयण लिओनोरा 1939 ऑगस्टाच्या 27 नित्या धर्मायेची फिरगज गंटलकट्टेच्या मानेस्त पीटर मिनेज आनी सेराफीन कुलासो हांच्या 9 भुरग्यां पैकी 8वें बाळ जावन जल्माली. बाप्तिस्मान तिका डॉरथी म्हूण नांव दिल्लें. एक देवबिरांतीच्या तशेंच मोगाळ कुटुंबांत ती व्हड जाली. तिचो एक भाव तहसीलदार आनी एक भाव भारतीय सैन्यांत आसून भारता खातीर तांणी मुसली सेवा दिल्या. हेर 5 भावंडांनी शिक्षकां जावन समाजेंत वावर केला. तिच्या मवळ्याचो पूत डॉक्टर रोनाल्ड कुलासो आजुनूय समाजेक उंचली सेवा दितेच आसा. सगळें कुटुंब शिकपांत, सेवेंत तशेंच देवभक्तीक नांवाडलेलें तर भयण लिओनोरा हांकां सोमेस्तांक पाठथळार रावन बुधबाळ आनी मागण्याचो पाठिंबो दिताली. भयण लिओनोरान आपलें प्राथमीक शिकप गंटलकट्टेच्या प्रायमरी स्कुलांत, हायस्कूल शिकप मूडबिद्रेच्या जैन हायस्कुलांत आनी बलमाटा टिचर्स ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूटांत आपलें शिकप संपोवन शिक्षकी जावची अर्हता जोडली. एक अर्सुलायन फ्रांसिस्कन रिलिजियस जावन आपली सगळी जिणी सोम्या खातीर ती जिवंक अत्रेगली. आपल्या काळजाची आशा संपूर्ण करूंक 1959 इसवेंत होली रोझरी कॉवेंत जेप्पू हांगा ती भरती जाली. 1961 पयली आंगवण आनी 1965 शाश्वत आंगवण करून आपणाकच तिणें संपूर्ण तरान देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेक समर्पण दिलें. भयण लिओनोरा एक मागण्याची मनीस. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर जेजून 12 जाणांक वेंचलें. भयण लिओनोरा सदांच मागण्या मारिफात देवा सांगाता जियेली. तशेंच तिच्या विविध कामां मारिफात सुवार्ता तिणें परगट केलो. एक सुटसुडीत शिक्षकी ती. इस्कॉलांत शिकोवच्या बराबर क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवचें, ल्हान भुरग्यांक पयलो कुंगार घेवंक तयार करच्यांत तिका व्हड उर्बा. सदांच्या मिसां बराबर
सट्तीक मिसांक हजर जावन ती मिसां फुलगोत्रेंतल्या आत्म्यांक भेटोवचें तिणें मिसांव जावन घेतिल्लें. आसिसीच्या सांत फ्रांसिसा बरी तिका परिसराचो विशेश हुस्को, उदक पाड जायनातले बरी पळोवचें, झाडां लावन फुलांचें आनी रांदवयेचें तोट करचें तिच्या काळजाक दादोसकाय दितालें. ती एक कश्टी मनीस आपलो वेळ पाड करिनासतना एक न्हय तर अनेका कामांत दीसभर व्यस्त आसतली. सेक्रेड हार्ट कॉवेंत हिरेबेल, आसिसी कॉवेंत तीर्थहळ्ळी, सेंट तेरेझा कॉवेंत बेलतंगडी, अविला कॉवेंत नरांपाडी, होली फेस कॉवेंत वर्काडी, विजया जेसुराज कॉवेंत कैयार ह्या सर कॉवेंतांनी जियोवन इस्कॉलांनी शिक्षकी जावन फिरगजेंत साक्रिस्तीचें काम, घरांची भेट, लोकांच्या घरांनी जावच्या मरणांक तशेंच सर बऱ्या फाल्याच्या कार्यांक हजर जावन लोकां मोगाळ ती जाल्ली. सबार सले आनी सलयो तिची आदर्श आनी मार्गदर्शन घेवन याजक आनी धर्म भयणी जाल्यांत हो तिका अभिमानाचो विशय. 1994 ती शिक्षकी वृत्तेंतावन निवृत्त जाली. उपरांत समर्पण देर्लकट्टे, डोलोरा कॉवेंत करोपाडी, मैसूरांत दीपांजली आलनहळ्ळी, होली रोझरी कॉवेंत जेप्पू, ज्योती निलया तलपाडी, आसिसी निलया वर्काडी, शांती निलया बगंबिला हांगासर आपल्या निवृत्त जिवना वेळार तोट्याचें काम ती करताली आनी तशेंच करयताली. 2018 सांत उर्सुला कॉवेंत बोळार ह्या मलगड्या घराक तिका वर्ग जालो. तो वळटावन काल पर्यंत देवा सोनी पेल्याचो मोग करून बऱ्या भलायकेन ती जियेली. 1980 ह्या इसवेंत बहीण लिओनोरा वॉडियेक अवघडाक संपडलेली. देवान व्हडा काकुळतीन तिका अजाप करून म्हणल्या बरी गूण केल्लें. काल सकाळीं सदांचे बरी 5 वरार उठून दांत घासून आयली आनी हे सांगाती भयणींनी तिका पळयलें. उपरांत आपल्या कुडीची गरज तिरसूंक ती गेल्ल्या वेळार काळजाघात जावन अवचित्त सर्वांक सांडून ती देवा सरशीन गेली. सकाळीं संजेर मीस रजार सुकोंक ना, वदनार्थ्यो सोबीत हांसो बावोंक नात, मोवाळ काळीज तें कोणायकी दुखोंक ना. सांगनासतना गेली कित्याक तें आमकां समजना. आमचें काळीज रडटा, दोळे आमचे तुजे हस्ते मुखामळ सोदतात. तरी क्रिस्ती विश्वासान म्हणटा हांव, देवान दिल्लें सोबीत फूल देवान वेलें, देवाचें नांव सदैव जावं. आमच्या उर्सुलायन फ्रांसिस्कन धर्म भयणीचेर, तुज्या कुटुंबाच्या मोगाच्या सांद्यांचेर देवाची दाराळ बेसांवां मागोवन धाड. आदेवस तुका मोगाळ भयणी लिओनोरा, आदेवस तुका परत देवाच्या घरा आमी मेळासर. उपकार आठवणेची 2 उतरां. तवळ तवळ सांत उर्सुला कॉवेंताक येवन बहीण लिओनोराची भेट करून तिका संतोश बरीत केल्ल्या आनी मरणाची खबर कळलीस तुर्तान येवन आमकां बुजवण दिल्ल्या, मरणाची विलेवरी करूंक मार्गदर्शन दिल्ल्या आमच्या उर्सुलायन फ्रांसिस्कन धर्म संस्थेची महावडीलन बहीण मिल्ली फेर्नांडीस, प्रांतीय वडीलन बहीण क्लेरा मिनेझस आनी तुमच्या सलाहदारांक आमी आभारी जावन आसां. आयचे मिसाचें बलिदान भेटयल्लो प्रधान याजक बहीण लिओनोराच्या कुटुंबाचो बाप अजित मिनेझस, आडळतेदार फादर मुल्लर आस्पत्र, प्रसंग दिल्लो तिसोचो स्टुडंट बाप मॅक्सिम डिसोजा, विगार सान जोसेफ जेप्पू फिरगज, मरणाची रीत सोलोवचो रुजाई कॅथेड्रलाचो रेक्टर अदीक मनादीक बाप आल्फ्रेड पिंटो, धार्मिकांक गवळी बापाचो प्रतिनिधी जावन आसचो मनादीक बाप डेनियल वेगस, पानीर फिरगजेचो मनादीक विगार बाप विक्टर डिमेल्लो, बहीण लिओनोराचो कझन मनादीक बाप रेड्डी मिनेज जेजुईट, मनादीक बाप फावोस्तीन लोबो डेजिग्नेट डायरेक्टर फादर मुल्लर हॉस्पिटल, फादर प्रदीप सिक्वेरा जेजुईट, फादर प्रवीण मंजोटी फिरगजेचो विगार, फादर बालराज जेजुईट, फादर रोशन पेरेरा डायरेक्टर AMIT बिरी, ह्या सर्व याजकांक आमी दिनवास पटयता. बहीण लिओनोराक मोगान सांगात दिल्ल्या तशेंच हर एका रितीन मरणाची विलेवरी करूंक कुमोग केल्ल्या सांत उर्सुला कॉवेंताची सुपिरियर बहीण सेलीन डेस्सा
आनी सर धर्म भयणीचो आमी काळजांतावन उपकार आटयता. भयण लिओनोराच्या मरणाची खबर कळयल्यास आमच्या कुमकेक आयिल्ल्या डॉक्टर सिस्टर सरिता डिकुन्ना, डॉक्टर HR फर्नांडीस रुजाई, तशेंच रुजाई कॅथेड्रलाचो रेक्टर अदीक मानादीक बाप आल्फ्रेड पिंटो, बाप विनोद लोबो, बाप वलेरियन फ्रँक, भयण लिओनोराच्या अंतीम विदायाक संगत दिल्ल्या आनी बुजवण पाटयल्ल्या सर रुजाई फर्गसगरांचो, रुजाई उफल्या संद्यांचो आमी मोगान उपकार बावुरता. तिच्या कश्टा संतोशान भागीदार जावन तवळ तवळ तिची भेट करून तिका संगात दिल्ल्या तिच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या संद्यांक, सैऱ्या दैऱ्यांक, आप्त मित्रांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. मैसूर प्रांतीय वडिलणीची सलहादारन भयण आन्नी एम्मे, सेंट्रल डेलिगेशन सुपिरियर भयण जेराल्डीन आनी ताच्या सलहादारणीचो, उत्तर आनी उत्तर पूर्व विविध प्रांत्यतावन हांगासर आयिल्ल्या सर धार्मीक भयणींचो, सिस्टर लिओनोराच्या विद्यार्थींचो, तिच्या मोगान विविध फुर्गजेतावन आयिल्ल्या तुमचो, सर उफल्या संद्यांचो, हांगासर जमलेल्या सर्वांचो आमी आभार मानता आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आज ही मरणाची रीत करूंक कुमो केल्ल्या समर्पण कॉवेंताची सुपिरियर भयण बेनी फर्नांडीस, नॉविस मिस्टर्स, धार्मीक भयणींचो आनी नॉविसांचो, लितुर्जी वजांत्रांनी गायन केल्ल्या सर्व आमच्या धार्मीक भयणींचो, सुरेश एरेंजर्स तुमचो एका सुत्रान समेस्तांचो काळजांतावन उपकार बावुरता. एक तिळसोणी भयण लिओनोराच्या आत्म्याक 7व्या दिसाचे मीस ह्याच शेनवारा 24 तारखेर सकाळी 6:45 वरार 6:45 सांत अर्सला कोवेंत बोळार रुजाई दवरला. तिच्या मोगाच्यांनी हजर जावन तिचे पासून मागूंक ह्या मरिफात आमी आपोवणें दिता. समेस्त सांगाता मेळोवन तिका ससाण विशय मागया. ससनाचो विशय दी तिका येसू मिया, निरंतर प्रकाश तिचेर पंगोवन दी, समाधानेन ती विशय घेवन दी. आमीन. सिस्टर लिओनोरा ह्या संवसारांतलो आपणा थंय आपोवंक देवाची खुशी जाली. आमी आतां तिजी कूड मातयेक लायता. अशे मातयेची घडलेली ती मातयेक परत वेता. क्रिस्त मेल्ल्या भितर प्रथम जिवन जाला देखून आमचे विनाशी कुडी आपल्या कुडी सारकी वैभवी करतलो. देव आमच्या भयणीक देवा दिन करूया. तो तिका आपल्या शांतीत घेवं आनी निमाणे दिसा तिजी कूड पुनः जिवन करूं. हांगा जावन आमी वेचारी आमच्या भयणीक नमान करूया. तो आमचो निमाणो विदाय, आमचो मोग सारूं, आमचें दूख थांबोवं आनी आमचो भरवोसो थिराव. क्रिस्ताचो मोग सर्वांचेर मरणाचेर लेगून सैत व्हरता. ह्या मोगांत आमच्या भयणीक लिओनोराक एक दीस परतून संतोशान आमी मेळोवंक पावो. बहुदयाळ बापा, आमच्या भयणीचो सिस्टर लिओनोराचो आत्मो आमी तुजे अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त सांगता पुनः जिवंती जातली म्हण तिर रोशान पातयेता.
या विनाशी जिवितां तुझ्या साखरणीक सवार देण्याने तुवें भरली अशें तुझ्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांतय भक्ताच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचतां सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना तूं काकुतेन मानून घे तुझ्या साखरणीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसां ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेका बुजोवन दी शिकर अशें क्रिस्त सवें पावून तुझ्या सांगता आनी आमच्या भयणी सिस्टर लिओनोरा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियेव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता सुम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडी निकेपून ते उपकारतात तरी पुनः जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे या पणान तुझ्या साखरणीक सिस्टर लिओनोराक शांत विशव मेळो थंच आमचे पुनः जीवनपणान जिवीत देखून तिका पुनः जीवन करतस तुझ्या मुखमळाच्या उजवाडान सासना प्रकाश बगोवंक तिका पावय तुझे दारा जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या बहिणीक सिस्टर लिओनोराक ह्या जिवितांतली आपणा सरशी देवाना पयली देखून मातयेची केल्ली तिजी कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्यांतलो पुनः जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो देऊन आमच्या बहिणीक सुमीचे अधीन करूया सुमी आपले शांतींत तिका वेंगू आनी निमाणे दिसा तिजी कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या बहिणी पासून आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हळें हांव पुनः जीवनपणान जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मरो जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेत आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासनाक मरचो ना
लाजराच्या कोंडांत रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काढ. तुझे लागीं मागता आयक आमकां. तुवें मेल्ल्या जिवंत केली आमच्या बहिणीक सासणीक जिवीत दी. तुझे लागीं मागता आयक आमकां. आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलय आमच्या बहिणीक तुझ्या राजान घे. तुझे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या बहिणीक लिओनोराक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोरमरली. तुझ्या भगिवंताच्या जम्यान तिका एकठांय. आमच्या बहिणीक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुझ्या सगळींच्या जेवणाक बसय. आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. सुमयान शिकिल्ले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या नांव पवित्र जावं तुझे कुशीर जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुटलेल्या मुशी जावं तशें आमची पापा भोगोस आनी आमकां येवं नाका. सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थाव तुझ्या मेल्या साकरणेचे सिस्टर लिओनोराचे काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी फाळोवंक तिका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ थंय एकवट आयली. त्याच बरें तुज्या काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कान दिताय. आज भक्तीनी केपिल्ल्या ह्या साकरणी सिस्टर लिओनोराक विसरलेल्या सांगता सर्गीच्या सुखाक वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सासना सविशेव सदा